गोवा टेनिस बॉल असोसिएशन आनी गोंय खेळां प्राधिकरण हांच्या जोड पालवान गॅस गुरुकुल हायस्कूल काजुमोळ आकोला काणकोण हांगा अखिल गोंय अंडर 17 टेनिस बॉल क्रिकेट सर्त आयोजीत केल्ली. ह्या क्रिकेट सर्तींत चलयांचे आनी चल्यांचे मेळून वट्ट 24 पंगड वांटेकार जाल्ले. चलयांच्या पंगडांत वेळगेच्या श्रीमती हायस्कुलाक पयलें इनाम जाल्यार माशेलांतल्या शारदा इंग्लीश हायस्कुलाक दुसरें फावो जालें. चलयांच्या पंगडांत माशेलांतल्या शारदा इंग्लीश स्कुलाक पयलें इनाम जाल्यार वेळगेच्या श्रीमती हायस्कुलाक दुसरें फावो जालें. मुखेल सोयरो आनी आदलो उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकार हांच्या हस्तुकीं ह्या क्रिकेट सर्तीचें इनामांचें वांटप जालें. वेगवेगळे टुर्नामेंट वेगवेगळ्या हातूंतल्यान भुरगीं खंय कशी पावतात, कितें पावतात कशें तुमकां खबर आसा. आतां सुद्दां फातोर्डा हांगा हें चालू आसा, तुमकां खबर आसतली, टुर्नामेंट चालू आसता एफ सी गोवा. पण पास आमचे कडेन दिवपाक नाका शेवट जाता, पासच मेळना, इतली भुरगीं वचपाक सोदतात. पूण अशें पद्दतीन खंय तरी ते भुरगे फुडें पावलात, फुटबॉलाचे फुडें पावलात, खेळपाक पावल्ले आसात. आमचो जे कौन्सिलर आसात, जो तेजो सेरेटन म्हणून भुरगो पावलो फेर्नांडीस म्हणून तेजो कौन्सिलर आमचो, तेजो चलो खेळटा. खुबशे भुरगे आमी म्हणटा की आमचो भुरगो फुडें गेल्लो आसा. तशेंच तुमी सुद्दां आज टेनीस बॉल क्रिकेट टुर्नामेंट आसतलो किंवा आनी कितें आसतलें, जेन्ना जेन्ना एक बरो आत्मसात करून जर तुमी बरो प्लेयर तयार जाली जाल्यार तुमी तुमच्या गांवाचें नांव, स्कुलाचें नांव, तुमच्या राज्याचें नांव किंवा देशाचें नांव वयर काडपाक शकता. खेळा भितर ती ताकद आसा, खेळा भितर ती ताकद आसा. तुमकां सगळ्यांक जे पार्टिसिपेट जाल्ले सगळे भुरग्यांक शुभेच्छा दिता. जे आयचे विनर्स आसा, रनर्स आसा, तांकां परबीं दिताच, पूण सगळे तुमकां जे जे पार्टिसिपेट जाले बऱ्यापैकी तुमकां शाबासकी दिता.